कितें सांग, आतां योगा चलता पसऱ्याचेर, सो लोकांक प्रॉपरली प्रॉपर वेन जर योगा शिकयत जाल्यार योगाचो पयले बेनिफीट आसा. बेश्टेच कोणी येता, बसता, शिकयता म्हणजे पळोवप ना. प्रॉपर हें करात. इंटरनेटाचेर तुमकां भरपूरशें इन्फॉर्मेशन मेळटलें. इंटरनेट फॉलो करात. प्रॉपर प्रॉपर खंयसर आहा थंय दोन तीन चॅक करात आनी थंयचो वचात. न्हू, आमकां श्वास केन्ना घेवप, केन्ना सोडप तें कळना. लक्षात मेन मेन जाता आमकां जेन्ना कळटलें श्वास केन्ना घेवप, केन्ना सोडप, तेन्ना त्या ते हेजेर कळटलें तुमकां योगा कितलो इम्पॉर्टंट आसा. आमच्या शरिरान रोग जावपाक कारणीभूत आसा आमचे एक्सेस कार्बन डायऑक्सायड आनी आमची बॉडीची मुवमेंट जायना म्हणून. कळ्ळें न्हू? बॉडीची मुवमेंट जायना कारण त्या कारणान आमच्या बॉडीक ऑक्सिजन सप्लाय मेळना. सो आमचे जेन्ना योगा करतात पळय, आमचे शरिराचे एक्सेस कार्बन डायऑक्सायड भायर वयता आनी आमचे न्यू फ्रेश ऑक्सिजन मेळटा. आयज 12वो इंटरनॅशनल योगा डे. त्या निमतान साबार कडेन अशे तरेचे योगा क्लासीस चाललेले आसात. आयज आमी हांगासर मुरगांव मतदारसंघात ग्रोथ सर्कल हांगा अशीच योगा क्लास आमच्या ह्या कार्यकर्त्यां खातीर आयोजीत केल्ली. ह्या वर्साचो थीम आसा योगा फॉर हेल्थी एजींग. म्हणजे आमकां खबर आसा, जशें जशें आपलें वय वाडटा, वय वाडटकीच आमकां थोडे गिफ्ट म्हणून दुयेंसां ऑटोमॅटिकली मेळटात. सो तेंचेर कंट्रोल दवरपा खातीर योगा हो खूब म्हत्वाचो आसा. योगाची इम्पॉर्टन्स आसा तें सगळ्या लोकांक कळ्ळेलें आसा आनी सगळ्यात जास्त योगदान म्हणटा ते आमचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजीन. आमकां जी आमी केन्ना योगा म्हणटा ती योगाक इंट्रोड्यूस जावंक नासलेली. आयज आमकां इम्पॉर्टन्स योगाचें कळोंक खंय ना खंय आमचे प्रधानमंत्री हें आसा म्हणटा हांव. आनी पळयलें जाल्यार आमच्या योगा डेच्या निमतान आयज आमी इतलीं जाणां दामू सराच्या इन्स्ट्रक्शनाचेर इतलीं जाणां आमी हांगा एक एक जाल्लेली आसा. आयज योगा डे खातीरूच न्हू, एवरी डे खुबशीं बायलां हांगा येवन सकाळची योगाची ट्रेनींग घेता आनी योगाच्या खातीर आमी आमच्या शरिराक कितलो फायदो जावंक शकता. फिजिकल एक्टिविटी, धांवता ते बीन ते आसातूच, बट योगा खातीर फिजिकल तशेंच मेंटल जी आमची हेल्थ आसा ते बरी जाता आनी हेजी इम्पॉर्टन्स सगळ्यांक कळ्ळेली आसा. सो सगळ्यांनी आपल्या जिवनात योगा हें करपाचें. आयज इंटरनॅशनल योगा डे आमी सेलिब्रेट करता आनी त्या निमतान आयज आमी आमच्या मुरगांवा कॉन्स्टिट्युन्सीन आयज आमी आमच्या त्या सगळ्या लोकां बरोबर हो इंटरनॅशनल योगा डे सेलिब्रेट करपाक आमी सगळे जाण हांगा जमिल्लेले आसा. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, जेन्ना आमचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी 2014न जेन्ना तो प्रायम मिनिस्टर जालो, तेन्नासून तेणें इंटरनॅशनल योगा डे म्हणून हो सेलिब्रेशन करपाक आमी स्टार्ट केलें आनी तेच्या उपरांत आयज केन्नाच हो योगा डे सेलिब्रेशन जायना. आयज हे आख्ख्या वर्ल्डा भितर ऑलमोस्ट 177 कंट्रिसाच्या भितर हो योगा सेलिब्रेशन जाता. आयज योगा हो सगळ्या देशान, आमचोच देश न्हू, बाकीच्या सगळ्या जगान हो एक्सेप्ट केलेलो आसा आनी आयज आमी पळयता सगळे कडेन आख्ख्या जगा भितर हे योगा म्हणटा ते एक पावरफूल हें जाल्लें. कित्याक हेजें मेन कारण म्हणल्यार आपल्या स्वताच्या शरिराक लागून, आपल्या हेल्थाक लागून. आयज आमी जेन्ना म्हणटा आमच्या हेल्थाची केअर घेवंक जाय आमी, त्याच बरोबर योगा तुका हेल्थाक तुका बरें आसा, त्याच प्रमाणे मेंटली तुका तेजो फायदो आसा. सो तेज्या लागून आयज आमी सगळे पळयता आनी जे आयज आमकां हांगा जे इन्स्ट्रक्टर आसलेलो बाब दामो गवयकर आनी हो भुरगो आमचो जो मुरगांवचो आसा आनी हो आमचो योगाच्या भितर एक्सपर्ट आसा आनी तेजे आख्खे स्टुडंट्स, कित्याक तो हांगा क्लासीस घेता, कितलीशीं भुरगीं तेजे कडेन शिकपाक येता आनी तेवूय बीन ते फ्री ऑफ फीस ते क्लासीस घेता. म्हणजे एक तेवूय सोशल वर्क करता आनी ते सगळे जाण आमी पळयता कितें ते कितले कडेन पार्टिसिपेट जाता, कितलीशीं तेंच्यांनी मॅडल्स हाडटा जे आमचे स्टेट लेवलाचेर, नॅशनल लेवलाचेर. आतां तेंचो प्लॅनिंग आसा इंटरनॅशनल लेवलाचेर वयपाचो. फक्त तेंचो एक म्हणटा तेंकां जो सपोर्ट आसा तो मेळना. सो तेज्या लागून आमी सदांच तेंकां सपोर्ट प्रोवायड केलेलो आसा आनी हेन फुडें सुद्दां आमी तेंकां सपोर्ट करतलो. हांव सांगता तेज्या आख्ख्या टिमीक की असोच वावर करा, कित्याक तेंचे कडेन एक बरी एक्सिलंट टीम आसा, बरे भुरगे आसा. आनी आयज आमी हो जो योगा डे सेलिब्रेट करतना आमी सगळे आमच्या पार्टीच्या तर्फे, आमचे योगा एसोसिएशनाच्या तर्फे, तशेंच आमचे director of Ayush, government of Goa हेच्या तर्फे आमी हो आयोजीत केलेलो आसा. हांव मागता की आमच्या न्ही सगळ्यांनी लोकांनी, आमच्या मुरगांवच्या तशें आख्ख्या आमच्या गोंयच्या लोकांनी योगा हो आपल्या लायफान डे टू डे हो सेले प्रॅक्टीस करचो.